सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभवर्तमान अवस्वर 2 वळ 30 आणि 40 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 2 verses 36 to 40. तई अन्ना नावाची एक प्रवादिनी असली. ती आशेर कुळयेची, दू फानवेलीची. ती आता चड उतार प्रायाची जाल्ली. लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगी जियेल्या उपरांत ती विधव जाली. आतां तिका 84 वर्सां प्राय. देवाळ सोडून ती भायर वचनातली. दीस रात उपास आनी मागणी करीत देवाची ती सेवा करतली. ती त्याच वेळार थंय फावोवन देवाक अर्गां दिवंक लागली. आनी जेरुजलेमाची सोडवणीची वाट पळोवन आसलेल्या समेस्ता लागीं बाळका विशांत उलोवंक लागली. सरस्वत्याच्या शास्त्रा प्रकार करूंक आसलें तें सक्कड तांणी करन जातस गलिलेंतल्या आपल्या नाजरेत शहराक ती फाटीं आयली. भुरगो वाडोवन येता घटमूट जायत आयलो आनी जानवें भरलो आनी देवाची मजत ताचेर आसली. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. देवाची मजत ताचेर आसली. देवाची मजत तुजेर म्हजेर आमचेर आसा गे म्हणलें सवाल आमकांच विचारया भावा भयणीन. ना तर हाका खारान कितें म्हणलें आज आमकां कळटलें. आमचे मदें एक भयण हांगा बसून आसा. तिणें आदल्या हप्त्यान ताका साक्ष दिल्या. 3 वर्सां पयलें तिका सतकळीच जाल्लें आनी तिचे मुखार एक विंसवण आसली. उक्त्यान तिणें साक्ष दिल्या देखून ती साक्ष तुमच्या मुखार परत हांव दवरता. 3 वर्सां पयलें जेजूची खरी वळख तिका जाल्ली. जेजू मोग करूंक पटला करून तिका आपोवणें मेळिल्लें. पूण एक विंसवण तिका आसली. जेजू जायगी, आपलें कुटाम जायगी, घर जायगी, आपणाची जायगी म्हणलें एक विंसवण. आपूण विधव, ह्या आपणाक आदार दितलो पती ना, म्हाका हांवें सांबाळूंक आसा, म्हज्या भुरग्यांक हांवें सांबाळूंक आसा, देखून म्हाका दुसरो आदार ना, संवसारांत म्हाका आदार जाय म्हणून तिणें जेजूक कुशीन दवरलो आनी 3 वर्सां पयलें कुटुंबाक लागीं घेतलें. आनी हाजो परिणाम कितें जालो म्हणलें तिणेंच सांगलां तिच्या साक्षेंत. ह्या 3 वर्सांनी कितले कश्ट तिका आयले. मात्र मारेकार कॅन्सराची पिडा तिका आयली. मात्र न्ही कांयच समाधान संतोष नासतना ती जियेली. पण परत 3 वर्सां उपरांत वस्ते रितीर कर्ण परत 30वी सोन तिच्या मुखार येताना आज तिणें घरदार सोडलां, आवय बापायक देगेन दवरलां, भाव भयणीक देगेन दवरलां आनी जेजूक तिणें घट्ट धरलां आनी ती जेजूच्या पांयां तळ हांगासर हाजर आसा. प्रेज द लॉर्ड. देखून आमच्या जिवितांत, तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत जेजू केन्ना तुज्या जिवितांत प्रवेश जाला म्हणलें तुका आसता विचार. आनी आज आमी थोडीं सुरसुरता. हांव बेंदुरी गरजेंत रिती दिवन आसतना एकलो आयलो आनी म्हणालो, फादर 50 वर्सां पयलें तुमी म्हाका मेळ्ळा जाय आसले म्हणालो. फादर 50 वर्सां पयलें तुमी म्हाका मेळ्ळा जाय आसले म्हणालो तो. ते रितीरेक आयलो एकलो. कित्याक गे म्हळें. न्ही 50 वर्सां पयलें तुमी म्हाका मेळिल्ले जाल्यार ही जेजूची वळख तुमी त्या दाळ म्हाका दिल्ली तर ही 50 वर्सां हांव जेजू सांगता कितलो संतोशान समाधानान जियेतो आसतलो म्हणालो. आनी त्या दाळ म्हाका 50 जावंक नातलें. हांवें सांगलें म्हाका आनीक 50 जावंक ना सायबा. 50 वर्सां पयलीं हांवें कशें मेळचें तुका. हांवें मेळचें गरजेचें न्ही. 50 वर्सां पयलें ह्या मनशाक ह्या बाबाक कोण मेळा जाय आसलो. जेजू तुका मेळ्ळा गे म्हणलें सवाल. कोणी मेळ्ळ्यार कांय फरक पडना. संवसारच्या खंयच्याच मनशाक हांव मेळोंक आशेना आनी कोणी मेळ्ळ्यार त्या विशयांत हांव उलोवंक वचना. तुम्ही न्ही ओ मेळ्ळो म्हणटा ताका सांगाता घेवन सेल्फी काडटात न्ही.
बोंब एकलो भाव आसा केदाळ ताजें तें हांव दिवनूच आसलो प्रायज जाल्या साळीस उतरल्यात आनी ताका सैरीक मेळना पूण ताच्या स्टेटसार ताणें घालची घालें सेल्फी हिरोची सेल्फी हिरोइनीची सेल्फी आनी राजकीयांत आसलेल्या सांगाता सेल्फी धार्मीक वडिलां सांगाता रावून सेल्फी सगळ्यां सांगाता काडून घालची ताणें सेल्फी पूण एकूच एक पोटी ताणें जेजूक सांगाता दोन क्रिस्टोफरा भशेन पळय जेजूक वावण या आंतोनी बरी जेजूक वावण काडिल्ली सेल्फी ना देखून तांणी कितो असोच उरला आनी जर तर तुमी संवसारच्या मनशांक अशें तर दर सेल्फी काडटा जाल्यार तशेंच उरतात आज हांगासर भुरगीं आसात तरणाटीं आसात आनी व्हडां आसात काजार जाल्लीं आसात आवय बापूय आसात थोडी विधवी आसात विधुरी आसात आनी आज देवाचे वतर आमकां सारकें वाट दाखयतली पळय हर एकल्याक विधवींक विधुरांक भुरग्यांक व्हडांक बापायंक आवयंक तरणाट्यांक तशेंच म्हाताऱ्यांक आज देवाचे उतार आमकां एक वाट दाखयता आयच्या शुभ वर्तमानान तुमी आयकलें गी लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्व 2:30 आनी 40 पर्यंत लूक चॅप्टर 2 वर्सेस 36 to 40 कितें म्हणटा थंय अन्ना नांवाची ही अन्ना कोण सारकें समजून घे तुमच्या भुरग्यांक अन्ना म्हण नांव दवरतात न्ही थोडे अन्ना म्हणटात थोडे एन्ना म्हणटात एन्नात निन्ना म्हणटा मागीर आनीक ही अन्ना नांवाची एक प्रवादिनी आसली प्रवादीन ती कित्याक प्रवादीन तिच्या काळार ती कित्याक प्रवादीन आनी कोण निजायकी प्रवादी या प्रवादीन जातात कोणे आपणाक सोम्याच्या अधीन दिलां ती जातात प्रवादी या प्रवादीन भावा भयणी कित्याक हांगा ऐका ती अशेर कुळयेची दू फानवेलीची ती आतां चड उतर प्रायेची जाल्ली उतर प्रायेची आनी तिची प्राय सांगल्या कितली लग्न जावन 7 वर्सां आपल्या दादल्या संगी आपल्या घोवा सांगता 7 वर्सां मात्र ती जियेल्ली केवळ 7 वर्सां हांगा आसात तुमी तुमच्या घोवा सांगता बायल्या सांगात कितली वर्सां तुमी जियेल्यात म्हणल्यार एक उडास करा ह्या अन्नाक आपल्या घोवा सांगता जियोंक मेळिल्लें केवळ 7 वर्सां आनी उपरांत ती विधव जाली विधव जावन ती संवसारांत भोवंक ना भाव म्हण विधव जावन ती संवसाराक आशेवंक ना विधव जावन ती संवसाराच्या मनशां फाटल्यान वचोंक ना आज संवसारल्या विधवींक विधुरांक सारकी वाट हांगा देवाचे उतार दाखयता ती विधव जावन आशिल्ली आतां तिका 84 वर्सां 84 वर्सां विधव जाल्ल्या घडयेतून ती कितें करनाशिल्ली उपास दीस रात उपास करनाशिल्ली आनी मागणे करीत आशिल्ली देवाची सेवा करीत आशिल्ली तुका ह्या संवसारांत बांद तुटला ह्या संबंध तुटला ह्या तूं एक सुरो जालाय वाट हांगा उक्ती आसा भाव भयणीनो अन्न आमकां वाट दाखयता कितें करनाशिल्ली ती परत वाच देवाळ सोडून ती भायर वचनातली न्ही ताच्या पयलीं कितें वाचली दीस रात उपास करतली आनी मागणे करतली देवाची ती सेवा करतली हांगा असल्या विधवीनो विधुरानो तुमकां अवकाश आसा खंतीन जीप विचारूंक न्ही तुजी खंत बेजार माथ्यार दवरून बसूंक न्ही तूं देवाच्या सेवेंत भरती जाताय तर तूं देवाची सेवा करताय तर तुका वाट उक्ती जाता हांवें सांगलां इजासाच्या बुकांत अवस्वर 50:8 वळ 7:8 तूं देवाची सेवा करनासा जाल्यार तोच देव तूं सेवा करतना विधवींक अनाथांक भुकेल्ल्यांक ताणेल्ल्यांक आनी बंदेंत आशिल्ल्यांक कशें तो ताजो आदार दिता पळया कोणा मुखांतर दिता ताच्याच भुरग्यां मुखांतर ऐका आयझाया 58:7-8 भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया देव ताच्या भुरग्यांक सांगता भुकेल्ले आसात भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया गरदार नातलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांगरोंक दिया आनी तुमच्या संबंध्यांक सांडी नाका पळया न्ही आपशेंत येता आदार आज देवाच्या सेवेन तूं आसाय सोम्याच्या एकवटान तूं आसाय तर भाव भयणीनो अन्ना कशी देवाळांत ती आसली तशें तूं सोम्याच्या पांया तळ आसाय जाल्यार तुका कांय उणें जायना एकली बहीण
साबार वर्सां परगांवांत वावर करन आतां ती असलें जोडिल्लें पुरो होगडावन कोणी तिका अन्याय करन आज ती घरा येवंक शकना. तिणें म्हाका वॉयस मेसेज धाडल्या, फादर इतलीं वर्सां हांव त्या बायल्या गांवांत वावुरलीं, मेळिल्लो जोडिल्लो पुराय दुडू हांवें घालो घरकान येवंक, तो घाल्लो दुडू आतां पाटी मेळनासतना आज घरा येवंक म्हाका लज दिसता, तोंड दाखोवंक म्हाका लज दिसता. ती आयल्या आनी डेल्ली एका मागण्याच्या ग्रुपांत थंयसरच ती फाटल्या साबार म्हयन्यांत ती आसा. तिका आपल्या गांवाक गोंया वचूंक नाका तिका, कित्याक जोडिल्लें तिच्या हातान कांयच ना. आनी थंय मागण्यांत आशिल्ले भाव भयणी तिची परिस्थिती पळोवन तिका थंयसर दवर तिच्या गरजान पावून आसात. जायतीं वर्सां खंयचो गांव म्हणून हांव सांगना, जायतीं वर्सां त्या गांवांत जायतें तिणें जोडिल्लें, पूण जायतें जोडिल्लें व्हडल्या आशेन, व्हडलें घर, व्हडलो आसरो, व्हडलो बंगलो जाय म्हणून असलें सगळें तिणें दिलें. आतां तिका पाटी मेळोंक ना, ना पयशे ना घर, देखून आज त्या भावांच्या मागण्याच्या पंगडान ती बसून मागणें करना आसा. भाव म्हयनेनो, असली परिस्थिती तुका आनी म्हाका आमकां येवची नाका. बदलाक अन्ना बरी कितें दीस रात उपासांनी मागणे करीत देवाची ती सेवा करतली. आनी ती त्याच वेळार थंय पावून देवाक अर्घां दिवंक लागली. पळयांनी देवाची ती सेवा करनासतना दीस रात म्हणटा देवाचे उतार, आनी तिका भाग फावो जाता त्याच वेळार जेजू बाळकाक ह्या टेंपलांत भेटोवंक हाडटाना त्याच वेळार तिका कितें जालें, देवाक अर्घां दिवंक लागली. आनी जेरुसलेमाच्या सडवणेची वाट पळोवन आसलेल्या समेस्त लागीं बाळका विशयान उलोवंक लागली. पळयांनी गे, बाळकाक पळोवचें, जेजूक पळोवचें भाग खंयसर न्ही संवसारांत. आ संवसारांतल्या मनशांची जेजूची वळख जायना, आनी जेजूची वळख जावनच सैतानान संवसाराच्या अधिपतीन सगळ्यांक संवसाराक ओडलां. भाव म्हयने पयल्या वाचपान तुमी आयकूंक शकतल्यात. जेजूची तुका म्हाका आमकां वळख जावन जो म्हणून सैतानान जायत्यांक संवसाराक ओडलां. आनी जेन्ना आमी संवसाराचे जाता जेजूची वळख आमकां जायना, संवसाराची वळख आमकां जाता, संवसाराच्या अधिपतीची वळख आमकां जाता. कालच ह्या बाबा शेखर कल्याणाचो व्हिडिओ म्हाका आयलो, हांवें थोड्यांक फॉरवर्ड केलो. ताणें 40 वर्सां तो जेजूचो मोग करनासा, तो जल्मालो तेका ब्राह्मण कुटुंबांत, ताणें साक्ष दिल्या. तो म्हणटा हांव धर्मांत ना, पूण जेजूचो फाटलावदार, जेजूचो मोग करन जेजूचो शिस्त जावन हांव जीवन आसा, मात न्ही धैर्यान तो जेजूक परगट करनासा. आनी त्या व्हिडिओंत ताज्या कुशीक उबो रावन आसा ताका मेळूंक आयिल्लो, कोणी न्ही, VHPचो वायस प्रेसिडेंट. सांगत आसात ते, तुमी धर्म धर्म म्हणून आज धर्माचे राखांत आयला. धर्म नाका आमकां, धर्माक तो आयिल्लो, पूण जेजू जाय तुका या म्हाका, म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय, म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय. सत्यवंत पळवंत नित्यवंत देव तो, स्वर्ग आनी संसाराचो एकच मात्र धनी तो. सत्यवंत बळवंत नित्यवंत देव तो, स्वर्ग आनी. देखून ती बाळका विशयांत आयिल्ल्या गेल्ल्या कडेन जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत कोणा विशयांत उलयली ती निमाणी कितें वाचलें तुवें? ती त्याच वेळार थंय पावोन देवाक अर्घां दिवंक लागली. देवाक अर्घां दिवंक पावली. आज आमी देवाक अर्घां दिवचे, म्हाका जेवंक दिलें, खावंक दिलें, पापो दिलो, कोपो दिलो आनी म्हणून न्ही. हांवें कितले फावटी सांगलां, आज देवाक तुवें आनी हांवें अर्घां दिवचें, बापाक तुवें आनी हांवें अर्घां दिवचें. कित्या खातीर? कोणा खातीर? जेजू खातीर. ताजे वनी वर्ती आस्त, ताजे वनी व्हडली ग्रेस्त काय, ओडवी काय, ग्रेस्त काय, म्हाका सर खेत्याक जाय, सोमी म्हजें वर्तें दाय, ताका खंयचें सरे जाय. ओडवी काय, ग्रेस्त काय, म्हाका सर खेत्याक जाय, सोमी म्हजें वर्तें दाय, ताका खंयचें, ताका खंयचें सरी करियत गी. देखून हांवें सकाळीं उलो दिलो, हे संवसारीक गरजो मुखार दवर न्हू. म्हाका खावंक दिलें, जेवंक दिलें, पिवंक दिलें, न्हेसोवन दिलें, पांघरून दिलें, घर दिलें, आसरो दिलो, आदार दिलो, न्ही. म्हाका जेजू थंय जिवीत दिलाय बापा, जिवीत दिलाय,
जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदार जेजू थंय मेळ्ळां जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां आनी जिवीत ह्या अन्नाक मेळिल्लें देवाळांत दीस रात मागणें करन उपास करन ध्यान करन सेवाची सेवा करनासतना हें जिवीत मेळिल्लें न्ही संवसाराक लब्धून आपूण विधवी म्हणून संवसाराक आशेवण न्ही कोणाचो आदार आशेवण न्ही आज आमी जेजू ते आसरो आदार सगळ्यांक जोडून दिवच्या बदलाक आमी आश्रमां बांदून घाल्यांत संवसारांत आश्रमां बांदून घाल्यांत खाली खावंक जेवंक रावंक न्हेसोंक पांघरूंक मात्र आश्रमां पूण आसरो आसा आश्रमां आसात पूण जेजूचो आसरो आसा तांकां आसरो म्हजो आदार म्हजो तोंच म्हजो बरवसो आसरो म्हजो आदार म्हजो तोंच म्हजो बरवसो हो बरवसो आसा तांकां आदल्या शनिवारा हांगा मिसाच्या बलिदाना वेळार तेकलो आयलो पयले पटी आयला लंब आसा तिगे प्रायवून केस पिकल्यात पट्टी बसलो हांचें कोण पयले पटी आयला कोणा पळोवंक आयला कितें जाता पळया म्हणून आयला मागीर रितीर जाल्ल्या उपरांत सकट गेल्या उपरांत म्हाका मेळोंक आयलो एक 2 मिनटां फादर म्हणून हांव कोणाक कावन्सिलींग दिना कावन्सिलींग आलतारी हांव देवाचें उतार दिताना तुमकां मेळटा म्हणटा न्ही न्ही म्हाका इल्लें कन्सल्टेशन करूंक आसा म्हणून कितें गी म्हळ्यां हांवें न्ही म्हजो जागो आसा हांवें आसचें बेंगलोर पूण म्हजो जागो आसा हांगा 2 एकरे म्हाका आश्रमाक दिवंक जाय तुमी घेवन आश्रम बांदतात गी म्हणून म्हाका विकूंक नाका धर्मार्थ दिवंक जाय हांवें सांगलें आश्रम चलोवचें जायते आसा तांकां वचून मेळ म्हळें म्हजें काम आश्रम चलोवचें न्ही आज साबार जाण भाव भयणी कित्याक पडून पडल्यात म्हळ्यार हांगा जेजू थंय सदां काळ संवसारान मात्र न्ही सदां काळ उरसो बाळसो आसरो आमी कित्याक सोदून दिना किर्तन 40:6 दावीद राय कितें म्हणटा 1 आनी 2 वळ Psalm 46 verse 1 and 2 दावीद रायक आसरो आसलो सिंहासन आशिल्लें रावळेर आशिल्लें जायत्यो पत्न्यो आनी उपपत्न्यो ताका आशिल्ल्यो सेवक आशिल्ले कांयच उणें नासलें दावीद रायाक पूण तो दावीद राय कितें म्हणटा संवसार ताजो आसरो गी ग्रेस्काय ताजो आसरो गी या ताजे रावळे ताजो आसरो गी या ताजे सांगा वावर करतले ताजो आसरो गी ऐका देव आमचो आसरो म्हणटा तो आज कितल्या जाणांनी तुमी देवाक आसरो करून घेतला हे सवाल कितल्या जाणांनी आमी देवाक आसरो करून घेतला देव म्हजो आमचो आसरो आनी आमचें बळ आनी त्या दाळा तसो जाता तुजें म्हजें आमचें बळ कश्ट आकांताच्या वेळार कश्ट येवन दिता आकांत येवन दिता आदार दिवंक सदांच ताजो आदार तुका आनी म्हाका आमकां सदांच तयार हेतूंचो साक्षी तुमी आयकल्यो मागण्यार रुपारी आयकल्यो हांगा उडोलो शिकोवणे भावान सांगलें न्ही कितल्यो साक्षी जाय कश्ट येयले आकांत येयले मात्र हेरांक आयिल्ले बरीत जायती ती मारेकार पिडा आयली पण कश्ट आकांता वेळार आदार दिवंक सदांच तयार कश्ट आमचेर आयिल्ल्या वेळार तुजे दिश्ट हांव लायता मेळटलो दैवीक आदार तुजो गळाय नासता उपकार बावडूंक कसो तुजो आमकां दिल्ल्या सरदेण्याचो दिसान दीस उगडास काडटलो तुजो तुज्या आदारा ताजो आदार सदांच भाव भयणीन एका दिसा एका घडयेक न्ही देखून किर्तन 120 आमी वाचता न्ही वयर कितें बरयलां किर्तन 120 Psalm 121 इस्रायेलाचो राखणो वाच मागीर पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां पर्वताचेर न्ही तिजोरीचेर न्ही बँक अकाउंटाचेर न्ही पासबुकाचेर न्ही म्हज्या भांगाराचेर पोर एक म्हाका विडियो आयला अन्य धर्माच्यान तूं एका पुजारीच्या घरांत करोडांनी कॅश खंय 200 कितले 50 आनी 8 करोड कॅशच मेळ्ळ्यात खंय आनी कितल्या करोडांचे कितले किलो भांगार मेळ्ळा खंय देवाच्या नांवान हाजी पेट पुजा
आज हांगाच आमी सुकल्या भाव म्हयनो देवाक तुजो दुडू तुजे भांगार नाका. देवाक कोण जाय? तूं जाय, हांव जाय, आमी जाय. भांगार कोणाचें? दुडू कोणाचो? रसला कोणे? मागीर ताका तें जाय की देखून त्या एका जाग्यार तुमकां तें आमी करूंक दिना. बदलाकय हेरांच्या गरजान पावोवंक तुमकां आमी वाट दाखयता. कितें वाचलें? पर्वताचेर आमचे दोळे उबारता, खंय तावन येता म्हजो आदार. खंय तावन येता म्हजो आदार? सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार. आयकलें गे भाव भयणी. आनी वो आदार तुमकां ना जाल्यार भाव भयणीनो आमची जिणी काबार. देखून हांवें सांगलें 33 वर्सांच्या प्रायर म्हाका जेजूची वळख जाली. त्या दिसांतून आतां फाटल्या 27 वर्सांत हांव ताजो आदार जडून आसा, ताजी कृपा जडून आसा. ना तरी हें साध्य न्ही. तुमी जाणात. देखून आज सरस्वतीच्या हातांत पडचें गरजेचें, ताच्या सेवेंत आसचें गरजेचें, ताच्या मंदिरांत आमी रावचें गरजेचें. आमी वाचता न्ही किर्तन 27 वळचार दाविदान कितें म्हळें? येता तुज्या मंदिरांत सौम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य. येता तुज्या मंदिरांत सौम्या, रावता तुज्या काळजांत हांव धन्य. तुका पळोवंक शेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक शेता, तुका मेळोवंक त्रेकता, तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. वास किर्तन 27 वळचार. सर्वेस्परा लागीं हांव एकच आज मागतां. तुजे आनी म्हजे आमच्या हांगा आसलेल्या हर एकल्याच्या मागणे हे देवाच्या उतर आयकतल्या हर एकल्याच्या मागणे हे जायचे. सरस्परा कडेन या फुडा आज तानो एकच मागता. तेंच हांव अत्रेकता. हेंच तुजे आनी म्हजे आमचे अत्रेक जायचे. कितें तें? सगळ्या म्हज्या जिवितांत आज तां सगळ्या तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत उरले दीस, उरलीं वर्सां, उरलो कितलो म्हणटात तितलो संदर्भ सर्वेस्पराच्या घरांत रावूंक, सरस्वतीच्या घरांत रावूंक, सर्वेस्पराची सोबाय पळोवंक सरस्वतीची सोबाय पळोवंक, आनी ताच्या मंदिरांत ताच्या नियाळ करूंक. मंदिरांत रावून नियाळ करूंक. आज हें भाग जोडा भाव भयणीनो. हाजो अर्थ न्ही की तुमी हांगात येवन बसा रावाजे म्हणून. खंय आसल्यार कोणाच्या एकवटांत, कोणाच्या मोगांत? सोमिया सोमे काडसो एक दीस, हेर दिसा प्रास भरतो. सोमिया लागीं लो लो दीस, जिणयेंत म्हज्या मोलाद एक दीस. सोमिया सोमे काडसो एक दीस, हेर दिसा प्रास भरतो दीस. सोमिया सोवे रावलो लो दीस, जिणयेंत म्हज्या मोलाद एक दीस. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. जेजूच्या मोगांत हांव रावता, जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता. तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता, तो म्हाका धलयता, तो म्हाका न्हिदयता. शांतीच्या बंदराक पावता, शांतीच्या बंदराक. ह्या अन्ना बरी आनी एकलो आसा ताज्या येण्याक राखोन आसलो. पूण येणें जाल्ल्या नंतर, जेजूक पळयल्या नंतर, जेजूक भेटल्या नंतर, जेजूक आपल्या हातांत घेतल्या नंतर तो कितें म्हणटा आयका. लुका सुवांजेला वस्तू 2 वळ 25 तावन 30 आनी 5 पर्यंत. लूक चॅप्टर 2 वर्स 25 to 35. त्या वेळार सिमियाव नांवाचो सिमियाव म्हणलो एकलो. तोय आसा मंदिरांत. खंयसर जेजू बाळकाक तेंपलांत भेटोवंक काडलो त्याच तेंपलांत तोय आसा. सिमियाव नांवाचो एक मनीस जेरुसलेमांत जियेतलो. तोय जियेतालो जेरुसलेमांत. नितीवंत आनी देव बिरांतीचो मनीस तो. नितीवंत तो. कोण देवाच्या मंदिरांत, कोण देवाच्या सावळेंत, कोण देवाक वळखून जेतात ते मनीस नीत आदारूंक खुशी व्हरतात. नितीवंत आनी देव बिरांतीचो आनी मनीस देव तो. बिरांतीचो. बिरांत देवाचे न्ही मनशांची. हाज्या पयलीं हांवें सांगलां न्ही की फारावो रायाक भिरांत आसली खरगांची न्ही देवांची. फारावो रायाक भिरांत आसली खरगांची न्ही देवाची, खर्ग धाडटल्याची. आज तुमकां आसा भिरांत कोरोनाची आनी आमीर खानाची न्ही काले ती ओमरिकानाची, ओमायक्रोनाची. ना भिरांत तुमकां.
देवाची. देखून आमी फटवून पडल्या. आमकां जायत्यांक भिरांत आसा कोरोनाची आनी ओमिक्रॉनाची, पूण आमकां भिरांत ना देवाची. देवाची भिरांत आसलेल्यांक ही ओमिक्रॉनाची आनी कोरोनाची, डेल्टाची आनी कोणाची भिरांत आसची गरज ना. कोणी ह्या फाटल्या 2 वर्सांनी खंयच्याच दिसा जावन दी, खंयच्याच घडये जावन खंयच्याच परिस्थितीन जावन दी हांव भियोंक ना, भियोंसो ना. बदला काल एकलो भाव म्हणालो हांव आज पावता मात्र परगांवांत काही रिस्ट्रिक्शन आसात गी म्हणाल. हांवें सांगलें हांगासर रिस्ट्रिक्शनान तुवें येवेत, आमच्या सांगात रावून सोम्याक अर्गां दिवेत. आज आयला तो भाव, आमचे मदें आसा तो. तुमी भियेतात कर्गांक, आमी भियेजय देवाक. तुमकां दिसता बाबा आमी कोणा भियेता. माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 10 वळ 20 आनी 7 20 आनी 8 कोणाक आमी भियेजय, कोणाक आमी भिवंक नसो. ऐका मॅथ्यू 10:26-28. देखून मनशाक भिया नाका. मनशांक भिये नाकात. कोणी तो जावन दी, केदो व्हडलो तो जावन दी, सावकार जावन दी आनी व्हडलो धनी तो जावन दी, राय तो जावन दी, मनशांक भिये नाकात. दांपून आसा ते सक्कड उक्ते जातले आनी गुपित आसा ते सक्कड परगट जातले. एका धर्म भयणी सिस्टरान एक बरें एक उतार दिला. आमचे विरोध कितली कानून हाडा आमकां कांय भिरांत ना. कित्याक आमी सेवा केल्ले पिडेस्त, आमी बरें केल्ले विद्यार्थी, शिक्षक शिक्षण दिल्ले कोण विद्यार्थी, ते जाणात आमी केल्ली सेवा, तांचे मागणी आमकां पुरो राखोवंक म्हणून. पळया भरोसो पळया. कसलें कानून तुमी हाडा, खंयच्या कानुना वरवीं आमकां कांय फरक पडना. कित्याक आमी केल्ली सेवा पिडेस्तांची, आमी केल्ली सेवा दुबळ्या धाकट्यांची, आमी दिलां शिक्षण जायत्या हजारांच्या आनी लाखांच्या करोडांच्या भुरग्यांक. तांच्या मागणेंच आमकां रक्तानी सांबाळटा. कोणाचेर विश्वास, कोणाचेर भरवसो? विश्वास दवरो देवाचेर, विश्वास दवरो जेजूचेर, विश्वास दवरो आत्म्याचेर, विश्वास तूं सडी नाका. उडलो ह्या भयणीन लोरान बरें मागणें केलें. एक नर्स जावन सावदींत ते पीपी किट घालनासतना कितल्या जाणां कोरोना पिडेस्तांची तिणें सेवा केली. पण देवबिरान हांगात पाटी वेच्या पयलीं हांगा वस्ती करून गेल्ली भयण. कितल्या जाणांची थंय सेवा केल्या जाल्यार पीपी किट घालनासतनाय कितले जाण तिच्या हातांत मोरान पावल्या जाल्यार कोरोना पिड्या वरवीं देवान तिका तिचे सरशी कसलेंच वायट येवंक आमी वचता न्ही किर्तन 9 आनी 1 खंयची वळती 8 गी रातच्या आखांताची वाच ती वळ 7 वास मुखार. तुझे कुशीक काळोखान भोंवतल्या मारीचे पिडेक, काळोखान भोंवतल्या मारीचे पिडेक, दनपाराचे नाश करतल्या दनपाराचे नाश करतल्या खरगांक तूं भियोंसो नाय, तूं भियोंसो नाय. तुझे कुशीक 1000 जण मरून तुझ्या पडटीत, कुशीन 1000 जण पडून मरतीत, आणि तुझ्या उजव्याक 10,000, तुझ्या उजव्याक 10,000 जण मरून पडतीत. तरी तुझे सरशी तरी तुझे सरशी कसलेंच वाईट पावचे ना, कसलेंच वायट पावचे ना, येवचे ना. कित्याक खरेंच तूं तुझ्याच दोळ्यांनी पळयतलो. वळ्यांनी नश्ट्यांक ते वायट येतले, दुश्ट्यांक ते वायट येतले, खोट्यांक ते वायट येतले, पूण देवाच्या भुरग्यांक ते वायट येवंक देव सोडचो ना. ताच्या भुरग्यांक तो राखता. मागीर आसा न्ही 11 जावन मागीर 13 म्हणसर नागाक आनी तरुण नागाक तूं तुज्या पांया पोंदा मस्तितलो म्हण आसा न्ही वाचते. तुझ्या सगळ्या वाटांनी, तुज्या सगळ्या वाटांनी तुका राखच्याक आपल्या दुतांक ताणें आज्ञा दिल्या. दूत तुज्या मुखल्यान पटल्यान उजव्याक दाव्याक पोरेका आराधना वेळार हांवें सांगलां, ताणें सांगलां म्हज्या पाटल्यान हांव तुमच्या मुखल्यान वचून सगळें ते वाट नितळ करता, काळोख धांवडयता, दुस्मानाक दुस्पटायता, कितें जीवदाळ आसा जाल्यार मान उडयता, आनी कितें कश्ट आसल्यार ते खान उडयता. तुमी म्हज्या पाटल्यान हांव म्हळां कोणें अर्थ कितें? तो मुखल्यान गेल्लो पुरो वाट सरकी करता गी ना, समातट्ट नासलें समातट्ट करता गी ना, पुणकुलार ते आसले भरता गी ना, गुडे आसले काण समातट्ट करता गी ना. अर्थ वो
तुज्या मुखल्यान तो आसा जाल्यार ताज्या फाटल्यान तूं येता जाल्यार रे हांवें सांगलां न्ही की जोन संवंजेला वचवर 8:12 जॉन चॅप्टर 8:12 हांव संवसारचो उजवाड जेजू परत्यान तांच्या लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो ताजो पाटलाव करतल्यांक न्ही ताका वळखल्ल्यांक काली वळखून उगेच बसल्या जायना क्रिस्तांव म्हणून हांव क्रिस्तांव म्हाका आबडयला म्हाका शेनयलां कांय जायना ताजो पाटलाव करतल्यांक ताजो न्ही कोणाचोय न्ही जेरिसो न्ही स्टॅनिसो या आंड्रुसो या विक्रमाचो ह्या एका जाग्यार तुमकां कोणाय की मनशांचो पाटलाव करूंक आमी सोडिना कोणाचो पाटलाव पाटलावदार आमी जेजूचे पाटलावदार आमी जेजूचे घेवन कोरी सामचे सांतेपणाचे पाटलावदार आमी जेजू तेन्ना जेजू कितें म्हळां हांव संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना ना काळोख कसलोच काळोख तुका दोसचो ना काळोखान तूं सासपानाय बी नाका देखून आज सिम्यांव बरी आमी फाटीं वचूं सिम्यांव कितें जावन आसलो नितीवन जावन आसलो देवबिरांती सोतो जावन आसलो आनी कितें जावन आसलो लूक चॅप्टर 2:25 इस्रायलाच्या उदरगतेची वाट तो पळोवन वाट पळोवन आसलो आमकां वाट पळोवंक नाका आमकां बेगीन जायचें फास्ट फूड आज भयणीनो मागीर आमकां आयको मेळटलें हेच्या पयल्या वचपांत दुसऱ्या हंतार भुरग्यांक बापायंक तरणाट्यांक तशेंच विंगड मनशांक दुसऱ्या हंतार देखून सांगलें म्हाका 33 वर्सांच्या प्रायर जेजूची वळख जाली तुमकां थोड्यांक जावं परत थोड्यांक सांगलां न्ही 50 वर्सांच्या प्रायर थोड्यांक 40 वर्सांच्या प्रायर हो बरवसो उद्दरगतेची वाट हांव मागण्याक येता आज ना तर एक दीस खंडीत म्हाका जेजू वळख काडल्या वरी सत मानलेल्या वरी खंडीत म्हाका हें जाता हांवें सांगलां नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली जेजू वळख काडल्यार नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली आब्रामाक देवान बसयलें 90 वर्सांच्या प्रायर पूण ताका जल्मल्लो इजाक 99 वर्सांच्या प्रायर म्हाताऱ्या प्रायर इस्रायल परजा पावल्ली केदाळा बसयल्या गांवाक सांगल्या तशें ती पावूंक ना ताच्या पयलीं खरगां येयली तांबडो दर्यो उतरोवंक आयलो अरण्यात 40 वर्सां तांणी कश्ट सोंसले 40 वर्सां उपरांत मागीर तांकां कोण देवबिरांतीन जियेलीं कोण देवाक वळखून जियेलीं कोण देवाचे उतार पाळून जियेलीं तांकां तें भाग पावो जालें आमी जायते फावटी आज आयले जावंक ना 2 फावटी आयलो जावंक ना आमकां बेगीन जायचें न्ही आज तशें चिंतून हांव हें काम केलें जाल्यार 27 वर्सां हांव ह्या प्रमाणे करूंक शकतो ना आमी बरोवसो सायडीन हांव रोमाकारां बरयल्या पत्रां वचवर 5:5 रोमन्स चॅप्टर 5:5 कितें म्हणटा बरोवसो कसलो बरोवसो आयका असलो बरोवसो आमकां निराशी करिना देखून तो म्हाका बरोवसो निराशी करिना कसलोच काले म्हणटात कसलेच कितें म्हणटा कंती बेजार म्हाका निराशी करिना असलो बरोवसो आमकां निराशी करिना कित्याक आपले देणे म्हूण आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखांत देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दराळ वतला ह्या पॅन्डेमिका वेळार 2 वर्सां मदें लॉकडावन आयल्या रे आमचो बरोवसो आमी सांडूंक ना तुमकां पार्सल आयलांगी ना धाडलांगी ना तुमकां मेळ्ळा वयमू कोणाक जाय तांकां मेळ्ळा वयमू केदाळ जाय तेदाळ मेळ्ळा वयमू केदाळ उक्तें करूंक आसा तेदाळ उक्तें करून तुमकां अवकाश आसा वयमू पळयांनी पूण संवसारी मनशांनी बरोवसो सांडला संवसारी मनशांनी बरोवसो सांडला देखून आज परतून ये म्हळ्यार इगर्जांनी पुराय लोक ओट्टू जायना काजाराक ओट्टू जाता सभेंत ओट्टू जाता दाबाचें कार्य आसलें ओट्टू जाता पूण परत मागण्याक या देवाच्या पांया तळे या म्हळ्यार ओट्टू जायना शेळेला आमी वाचता न्ही उडापणाच्या बुकांत आवस्व 3:15-17 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 3:15-17 कितें बरयलां थंय उगडापणाचो बुक आवस्व 3:15-17 तुजे विशयान सगळें हांव जाणा देखून आज देव जाणा जर तर तूं आनी हांव आमी शेळेले हांव जाल्यार संवसारांत जावची ही अनाहुतां संवसारांत जावची तर कितें म्हणटात विघ्न अनवारां त्या वरी तूं आनी हांव आमी शेळेले हांव तर तुजे विशयान हांव सारकें जाणा तूं दंड न्ही
उणीय न्ही आज आमचे भितर आसात जावं पुरो थोडी थंडी न्ही उणी न्ही. काल एकलो भाव म्हाका मेळोंक आयलो. तो म्हणालो फादर 3 दिसाचे कसा मुजे इल्लें दान हांव दिता म्हणून आयलो काल. आनी म्हणालो फाल्यां लोक पळय फादर मुस्तो येता, परवां येता फादर, 3 दीस लोक मुस्तो येता फादर. तार आयकोंक न्ही फादर दनपारान जेवण दवरला न्ही जेवणाक म्हणालो. तो म्हणालो जेवणाक तरी येवन ये जेवण सेवन दिने. त्या वेळा म्हाज्या मतीक आयलें आनी शुक्रार शेनवार जेवण दवरया न्ही हांगा. कित्याक कित्याक सोम्याच्या जेवणाक तरी लोक येवन दीत. सर्गींच्या राजा आपोवणे आयला, सकड तयार जाला, ससनाच्या जेवणा सर्वांक आपयला व्हड जेवण. देखून तुमकां उलो दिता हांव. व्हडल्या व्हडल्या समारंभांक परबेक तुमी जेवण करतल्यात जायत्यांक आपयतल्यात न्ही. ह्या फुडें शुक्रारच्या शेनवारचे तुमी स्पॉन्सर करा. ल्हानशें मॅटर जेवण दवरया. जेवणाच्या निबान तरी जेवणाच्या निबान तरी मागीर तो म्हणटा सबार जाण देवस्थानांत लोक कित्याक येता, पेट पुजा केले म्हणटा तो. सत आसा भाव भयणीन, पण हांगा कितें वाचलें? तूं थंडी न्ही तूं उणी थंडी न्ही न्ही उणी न्ही. थंडस वा उणस तूं जाल्लोय जाल्यार थंडस्या उनुस तूं जाल्लोय तर. पूण तूं थंडी न्ही उणी न्ही थंडी न्ही उणी न्ही. बगार शलमाडो शेलमोडो देवाक वळखानातली शेलमोडी, देवबिरानांतली शेलमोडी. शेल मोडी मोडे काल जाता मोड्या पडल्या तुमी. ऊन आसता की शेळें आसता? शेल मोडी. आबा आनी मोडी आपुणूक वचनात आनी मेल्ल्यांच्या कुडी कोणी आपुणूक वचनात. ते जाल्यार तांकां कळटा हांव ही शेळ मोडी म्हणून. मुखार देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव भायर उडयतां. व्हळ्यांनी देवाचें उतर भिरांत दिसाचें आमकां. आमी जर तर खऱ्यांनी देवाक वळखोनी देव भिरांतीन जियेना तर आमी शेळ मोडीन जाल्यार देखून हांव म्हज्या तोंडांतलो तुका भायर उडयता. हांव ग्रेस्त आनी म्हजे लागीं दाराळ आसा. पळय न्ही थोड्यांक हांकार वो. हांव ग्रेस्त म्हजे कडेन दराळ आसा, म्हाका कितेंच उणेना म्हाका ह्या संवसारांत खावंक जेवंक कितेंच सुवनेना अशें तूं म्हणटाय. अशें तूं म्हणटाय. पूण तूं निजायकी कितलो किरकोळ, पळय न्ही कनिश्ट आनी देवा मुखार ग्रेस्त मनीस खनिश्ट, देवा मुखार ग्रेस्त मनीस किरकोळ आनी बिके फास्ट कुरडो आनी विनगो. बिके फास्ट म्हणटा, कुरडो म्हणटा आनी विनगो म्हणटा. एक एक शब्द पळय वापरल्यात. आमी वापरतना तुमकां इल्लें आंग कामता. तूं बिके फास्ट कुरडो तूं कुरडो आनी विनगो. विनगो म्हणटा देव. पूण देव भिरांतीची तशें न्ही. देव भिरांतीची आमी देवाक मोगाची. सांगला न्ही कीर्तन 120 आनी 8 जो मनीस सोरसपरा येता ताच्या वाटांनी चलता तो भागी. खरेंच देवाची भिरांत तुमकां आसा, वळख तुमकां आसा तर आमी भागी. पयल्या वाचपान मागीर आमकां आयकूंक मेळटलें हांगा आसले आमी कितली भागी म्हणून. जो मनीस सर्वेस्पराक भियेता आनी ताच्या वाटांनी चलता तो भागी. देव भिरांत म्हळ्यार देवाची वाटो चलच्यो न्ही संवसारचे वाटो. देव भिरांत म्हळ्यार मागणे रोजार को ना देव भिरांत म्हूण दाखोवचें न्ही. देव भिरांत तुजो म्हळ्यार सोम्याच्या वाटांनी चलचें. वडोल भाव आसतानी न्ही बरे दाखले दिल्या. सोम्याची वाट, उजवाडाची वाट, सताची वाट, नितीची वाट, समाधानाची वाट, बऱ्यापणाची वाट, सगळ्यांक बरें करची वाट, सगळ्यांक समाज संपणपणी पळोवची वाट. ही वाट. त्या दाळ तूं भागी. आतां दाळा तुजेर आशिर्वाद, बायलेचेर आशिर्वाद, भुरग्यांचेर आशिर्वाद, तुज्या खाणाचेर आशिर्वाद, जेवणाचेर आशिर्वाद, तुवें करचे सर वावराचेर आशिर्वाद देंवन येता. सियोन आतां सरकारता देखून आतां फाटी हे सिमियोन कितें जालो ताचे थंय पवित्रत्व आसलो. सर्वेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ल्या करीत तो मोरचो ना म्हणून पवित्रत्म्यान ताका कळीत केल्लें. ताचे सवय पवित्रत्व आसलो. जेन्ना पवित्रत्व तुजे सवय आसा, पवित्रपणान जियोंक मात्र न्ही, बापा पुता पवित्रत्वाचे एकवटान जियोंक मात्र न्ही, सोम्याच्या मंदिरांत ताची सेवा करून जियोंक तो तुका वाट दाखयता.
आनी जेन्ना तुजें तें म्हजें तें आमचें तें पवित्र आत्मो ना आमी संवसाराक पळयता संवसाराच्यो वाटो सोदता संवसाराच्या रितीन आमी आचरण करता देखून हांगा सर संवसारी रितीन आचरण ना आसा गी लायट जिगी बिगी आसा गी डेकोरेशन आसा गी हांगा आवाज बँड वाजप पळय आनी गे आनी कितें करतलो आणि त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काळ तो देवाळाक आयिल्लो पवित्र आत्मा तुका देवाळाक व्हरता हांवें सांगलां परच्या शिकवण्यात थोड्यांक तें तीक लागलां जावं पुरो देवाची भुरगीं देवाळांत आसतात सैतानाची भुरगीं संवसारांत नासतात कितलें सत पळया देवाची भुरगीं केन्नाय देवाळांत पळोवंक मेळटात सैतानाची भुरगीं केन्नाय संवसारांत पळोवंक मेळटात संवसारांत खंयसर खेळ आसा नाच आसा खावंक आसा जेवंक आसा पिवंक आसा मजा आसा संभ्रम आसा आचरण आसा थंयसर पळोवंक मेळटात पण देवाची भुरगीं खाली देवाळांत पळोवंक मेळटात देखून तूं ह्या सिम्याव की पवित्र आत्म्यान ताका देवाळाक हाडनायलो नियमशास्त्राची रीत पाळोवंक जेजू बाळकाक ताची माय बाप भितर हाडना इल्लेल्या वेळार सिम्यावन त्या बाळकाक हातान घेतलो पळय आनी बाग पळय बाग मोजें केदे व्हरते जेजून म्हाका सोडोवचें बाग म्हजें केदें व्हरते जेजून म्हाका सोड परत हांवें फाटी येवचें जेजूक म्हज्या स्विकार करचें परत हांवें फाटी येवचें जेजूक कसलें भाग पळय सिम्यावचें आपल्या हातान तो घेता जेजूक आणि देवाची स्तुती गावन तो म्हणा आणि लागलो पळय जेजूक आपणायल्या प्रस्तुती देवाची तुकाच विचार तू कित्याक स्तुती करूंक सकाळनाय दुसऱ्यांची वडवीक तूं बरी उलयताय सभेंत बरें तूं ताळयो पेटताय बरें भाशण दिताय मेल्ल्या मनशाक बरी श्रद्धांजली दिताय पूण कित्याक देवाळांत तूं सोम्याची स्तुती करूंक सकाळनाय जेन्ना जेजू ताज्या हातांत आयलो सिम्याव कितें करता देवाची स्तुती गावन तो म्हणा लागलो जेन्ना मरये तें पवित्र आत्मा आयलो तेन्ना म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता म्हजो आत्मो संतोषान वाडटा म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता म्हजो आत्मो हांवें तुमकां पयले फावटी मुजीस साक्ष दिल्या पवित्र आत्म्याची मागणी त्या लावणी अभिषेक जावच्या पयलें हांव संवसारी रितीन पदां घडटलो सेमिनारींत संवसारी रितीन पदां घडल्यांत जायतीं सेमिनारच्या हर एका कार्यक्रमांत खंय भायर रोसिया काजारिया खंयचे जुबल्यो आनी कितें वर्दीचे मीस पयल्या मिसाचो संदर्भ थंयच माटवांत गणगण गणगण पदां म्हणून नासतले आमी पण फाटल्या 27 वर्सांनी जेन्ना पवित्र आत्म्याचें अभिषेक जालें त्या दिसा सावन ह्या दिसा पर्यंत घडल्यांत रचल्यांत केवल गितां गायनां ह्या कंतारां सोम्याच्या मानाक नेमेक कित्याक जेन्ना पवित्र आत्मो तुजें थंय येता तो तुका कितें करूंक जाता स्तुती करूंक लायता आज सभाजन तुम्ही शेळलेल्यान कित्याक स्तुती करूंक तुमकां नाका ताळयो पेटोवंक तुमकां नाका उर्बेन उमेदीन तुमकां जेजूक नांव हाडूंक नाका कित्याक पवित्र आत्मा आमचे थंय ना जाला पवित्र आत्मान खंडीत आमी भरलां जाल्यार खंडीत जावन आमी दाविदा बरी देवाची स्तुती करूंक शकता दाविदानी कंतारां किर्तनां केदाळा बरयल्लीं तुमकां कळून ताणें सांगो ना तुमकां निंगी केदाळा बरयल्लीं तो पवित्र आत्म्यान अभिषेक जाल्ल्या उपरांत कित्याक सामुएलच्या पयल्या पत्रांत 16:13 सांगता सामुएलान ताका अभिषेक केलो त्या लायलो आनी त्या दिसा तावन निमान श्वास पर्यंत पवित्र आत्मो ताजे सवें दाविदा सवें रावलो म्हणटा देवाचें उतर ऐका 1 Samuel chapter 16:13 सामुएलान तेलाचें शिंग घेतलें आणि ताका ताच्या भावामध्ये मागलो दाविदाक ताच्या भावामध्ये भावा मुखार मागलो आणि त्या दिसा सर्वेस्पराचो आत्मो आत्मो दाविदाचेर देवलो आणि उपरांत
सदांच ताचे सवे रावलो. देखूनच तांणी किर्तना बरयल्यात. पवित्र आत्मो ताजे थंय आयलो, ताजे सवे रावलो, सदांच तो रावलो देखून तांणी इतलीं किर्तनां बरयल्यात. हांगाय सिमियाहूय जेजूक हातान घेताना आनी तो देवाची स्तुती गावन तो म्हणा लागलो, म्हणा लागलो, सर्वेस्परा आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वचूंक जेजू दी. मेळ्ळ्या उपरांत संवसार नाका सिमियाहाक. आज आमकां संवसार जाय, जेजू नाका. देखून हांवें ते दाखलो दिलो 3 वर्सां पयलीं. जेजूची वळख जाल्यार म्हाका घर जाय, म्हाका म्हजी जाय, म्हाका जेजू नाका. पूण आज तांणी निर्णय घेतला, म्हाका घरय नाका, म्हाका तुमी नाकात, म्हाका आज जावन कोण जाय. हांगा कितें म्हणटा सिमियाव, आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वचूंक दी. पळ्यांनी गे बाब भयणी, जेजू मेळ्ळ्या उपरांत आमगे संवसाराक आशे ना. खाना जेवणाक आशे ना, संवसाराक हांव लाभदाना. जेजू आसा. खाना जेवणाक आशे ना, संवसाराक हांव लाभदाना. म्हजो चवें जेजू आसा. बेश्टे हांवें तें कांतार बरोवना. हांगा सिमियोन तूं म्हणटा, आतां जाल्यार तूं म्हाका उखल व्हर, आतां जाल्यार तूं म्हाका आपोवन व्हर. आनी कित्याक तुजी बासवणी तुवें पाळली. भासयलेलो सोमी सोडवंदार तुका मेळ्ळा गे म्हणल्यार सवाल. प्रवाद्या मुखांतर देवान भासयलेलो सोमी आनी कोणी न्ही, सोडवंदार आनी कोणी न्ही, तो जेजू तुका मेळ्ळा जाल्यार वडोले सांगलें, आतां म्हाका शूट करूंक आयल्या जेजू शिवाय तुजे. धैर्यान सांगलें ताणें. भासयलेलो सोमी सोडवंदार जेजू म्हूण तुका कळ्ळा जाल्यार खंयच्याच परिस्थितींत, खंयच्याच संदर्भार तुवें तें सत कॉम्प्रमायज करूंक जायना भावा भयणी. हिंगा संवसारी मनशांक पवित्र आत्म्याची तेलावणी नाटलेल्यांक हें कड नाटक दिसता. पवित्र आत्मो सोडिना. सताचो पवित्र आत्मो सत तुवें मानून घेतल्या उपरांत खंयचेच फोट स्विकार करूंक सोडिना. देखून वडलो बाबा स्टॅडीन सांगलें न्ही की तो एकलो भाव ताका, म्हाका तो सकट म्हाका उखलून व्हरतात. हांव सांगतालो तुका मागीर येतात ते उखलून व्हरतात म्हणून. देखून आज भाव भयणी मनीस संवसार असो जाला. पूण हांगा सिमियाव म्हणटा, म्हाका संवसार नाका, म्हाका तारोक मेळ्ळो, तारान मेळ्ळें, सुटका मेळ्ळी, सोडवण मेळ्ळी. म्हाका म्हज्या दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली. सोडवण देखली. देखून हांवें कितले फावटी म्हज्या शिकवण्यान सांगलां, आमकां हर एक दीस पोंडाक लागीं न्ही, आमी पोंडाक मोड्या मात लागीं, आमी सर्गाक लागीं. सोम्या सोम्या आमी सर्गाक लागीं न्ही, पोंडाक लागीं. पोंडाक मोडे मात्र लागीं. शेळ्ळे मोडे, शेळमोडे, शेळी मोडी, तण जाल्ली मोडी, ती मात पोंडाक लागीं. पूण आमी उर्बेन भरलेलीं, कुरप्यान भरलेलीं, सदांच देवाच्या मोगाच्या उज्यान भरलेलीं सर्गाक लागीं. हें चिंता तुज्या मोतीन दवरा. कसल्यान भिरांत तुमकां मरणाचें जावन मेल्ल्या विशयान. म्हाका मेल्ल्या विशयांत म्हाका खंतच ना न्ही, जाय कितें सांगता. पूण आतां पळय जीव आसून कोण मेल्ल्यान ती खंत म्हाका. निसाय किंवा सांगता, मेल्ल्या विशयान म्हाका खंत कोणायची ना. ही मेल्यांत ती मेल्यांत. पूण आतां जीव आसून पळय थोडे मेल्यांत तांची खंत म्हाका. तुमकां समजता येना, हांव नेना. देखून जेजू म्हळ्यार मेल्ल्यांक मेल्लेस म्हळ्यार अर्थ तो जीव आसतनाच मेल्यांत. जिवीत ना सांगला, जीव आसा मुजे थंय, जीव आसा तुजे थंय, पूण जिवीत ना. जीव आसा मुजे थंय, जीव आसा तुजे थंय, पूण जिवीत ना आमचे. जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला आमकां सुटका देव. जेजू आयला उजवाड जावं, जेजू आयला जिवीत जावं, जेजू आयला आमकां. जीव मनीस जाल्यार हर एकल्याच्या कुडींत आसा, पूण जिवीत आसा. जिवीत दिता कोण? जिवीत दिता कोण? जेजू मात्र, आनी कोणी न्ही. आनी कोणूच तुका ह्या म्हाका आमकां जिवीत दिवंक शकना भाव भयणी. केवळ जेजू मात्र. जुआंव सुवांजेला वसवदा वळदा. जॉन चॅप्टर 10 verse 10.
हांव आयलां तुमकां जीव दिवंक न्ही, हांव आयलां तुमकां जेजू म्हणटा जिवीत दिवंक. ऐका. हांव आयला तांकां जिवीत मेळो म्हण, जिवीत मेळो म्हणून. बरोवन तुज्या मापान ते मेळो म्हण. देखून तुमकां हांगा आयिल्ल्यांक कितें राखोन आसा? जिवीत राखोन आसा. सौम्य तुजे उतार जिवीत दिता, जिवेता वाट म्हजे वाडयता, धैर्य देता, बळ दिता, सदां बाळता, जिवीत म्हजे. जीव म्हळ्यार कितें, जिवीत म्हळ्यार कितें? एकच ल्हानशें सवाल तुमकांच विचारा. जीव म्हळ्यार कितें, जिवीत म्हळ्यार कितें? म्हज्या कुडींत जीव आसा वय, पूण ताज्या कुडींत जीव आनी जिवीत आसा. अन्नाक जेजूची वळख जाल्या वेळार ताका कितें आयलें? जिवा सांगाता जिवीत प्रत्यक्ष जालें वय मू. सिमियोन की जेजूची वळख जाल्ली थंय जेजूक हातान धरलें थंय जिवा सांगाता जिवीत मेळ्ळें. देखून जेन्ना जेजू तुज्या म्हज्या आमच्या कुडींत येवन म्हळ्यार जिविता रुपार येता. आज देखून आमी कित्याक करतले हांगा म्हज्या सांगात आसत कित्याक सकड सुटसुटीत. आनी कोण सुटसुटीत ना तांकां सुटसुटीत जायचे नाजाल्यार बेगीन तांकां वडोल सांगला न्ही की कितें करतलो परत्यान वास ती वळ. जर तर हांगा सेवेंत आसले आमी सुटसुटीत ना तर देवाचे उतार सांगता कितें सांगता हांगा सेवा दितले आनी एक घडी ऐका. अवस्वर 3 उगडापांचो बूक आनी वळ 16. पूण तूं थंडी न्हय, तूं उणी थंडी न्हय, न्हय उणी न्हय तर बगार शेलमाडो. तूं शेळमोडो जाल्यार देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव भायर उडयता. आयकलें गे? हे म्हजे उतार न्ही देवाचे उतार. म्हज्या तोंडांतलो हांव तुका भायर उडयता म्हणटा. तुका जायत्या भायर उडयला. देखून ही सत्राय ही सत्राय जिवीत जोडून आमी हेरांक जिवीत दिवचे खातीर. आनी कितें म्हणालो सिमियोन? सर परजा मुखार तुवें तयार केल्ली दिवो अणभवार्थ्यांक उजवाड दिवची. भावार्थ नासलेल्यांक आमी उजवाड जायचे भाव भयणीनो. मातेवास वंदेला वसर 5:14 सांगता न्ही. मॅथ्यू चॅप्टर 5:14 तुमी जाय ह्या संवसाराचो उजवाड म्हळ्यार अर्थ कितें? अणभवार्थी आसात वडोले बाबा स्टॅनीन सांगलें आमकां पळोवन तांणी भावार्थ जोडीचे न्ही धर्म. आमकां धर्म कोणाक करूंक ना. काल आनी एक व्हिडिओ हांवें पळयलो डॉक्टर नित्यानंद शेट्टीचो ल्हानसो व्हिडिओ. ताणें म्हाका सांगा त्या व्हिडिओन सांगलां सेंट एलोशियस कॉलेजीन म्हाका मतांतर केलां म्हणलो तो. म्हाका ती पळय आयक जालें. डॉक्टर नित्यानंद शेट्टी डॉक्टर तो शिकलो PUC आनी ताची ग्रॅज्युएशन केल्लें सेंट एलोशियस कॉलेजींत. आनी ताणें उक्त्यान सांगलां सेंट एलोशियस कॉलेज नन्नू मतांतर माडी दे म्हणून. तरी हांव आयकूंक गेलो खाले म्हणटा पळया म्हणून. आनी निमाणे ताची साक्ष आसा 1-2-3 मिनटाची. त्या साक्षी सांगला वय फ्रॉम कम्युनलिझम ही हॅज मेड फ्रॉम कम्युनल ही हॅज मेड मी सेक्युलर दॅट इज माय मतांतरा म्हणालो तो. हांव पयलें कम्युनल आशिल्लो म्हजो धर्म म्हजी सात म्हजो कुळ म्हजी भास म्हजी समाज म्हणून धर नाशिल्लो. पूण आज ह्या संस्थान ते म्हाका शिकाप 5 वर्सां दिल्ल्या वरवीं आज हांव सेक्युलर जालां म्हळ्यार सगळ्यांकी सांगाता घेवन सांगाता रावन जियोंक हांव शिकलां म्हणालो. आज जेजून तेंच शिकयलां. काल एका भावान म्हाका एक व्हिडिओ धाडलो. काल तुमी जाणात रतन टाटाचो बर्थडे आशिल्लो. देखून ताजे विशयांत तो 60% चॅरिटी करता. रतन टाटा ताका मेळिल्लो पुराय प्रॉफिट 60% तो चॅरिटी करता. चॅरिटी म्हळ्यार सगळ्या दुबळ्या धाकट्यांक तो मात उरले पुराय नांव जोडूंक हें करतात. त्या दाळा एका भावान म्हाका व्हिडिओ धाडला अणभवार्थी भावान द लिव्हिंग जिजस म्हणून. म्हाका तितकें दुखलें कित्याक म्हळ्यार थंय विमानां दाखयल्यां थंय दाखयलां हें दाखयलां तें दाखयलां. तक्षण हांवें वो फॉरवर्ड केलो. शेखर कल्याणाचो व्हिडिओ ताका हांवें फॉरवर्ड केलो. जेजू कोण तो कोण म्हणून संवसारीक गरजांत तो पावता जावं पुरो. जेजू आयला तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिवंक. जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाड जावन जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक. जेजू आयला जिवीत जावन जेजू आयला उजवाड जावन जेजू आयला आमकां सुटका दिवंक. देखून आज कितें वाचलें? तुमी संवसाराचो उजवाड. तुमी संवसाराचो उजवाड. दोंगराचे ताळवेर बांदला ते शहर लिपून आमकां मेळिल्लो उराना. उजवाड आमी पोंदा लिपोवन दवरूंक भाटे पोंदा दवरूंक न्ही रवण्याच्या कोंबयेक दवरलेल्या बरी.
तुका म्हाका आमकां मेळिल्लो उजवाड बावडताचो उजवाड भरोशाचो उजवाड जिविताचो उजवाड आमी दोंगरार दवरिजे सगळ्यांक मेळाजे तुका मेळिल्ली शांती सांगायचे म्हाका संवसारान शांती दिवंक ना धर्मान शांती दिवंक ना समाजान शांती दिवंक ना कोणें म्हाका शांती दिवंक ना कोणें म्हाका शांती दिल्या शांती दिता जेजू शांती दातारा कृपे सागरा जेजू म्याक तुमी उलो मारा शांती दातारा कृपे सागरा जेजू म्याक तुमी उलो मारा बाबा आकाशाक्स देखून सिम्या कशें सांगता न्ही कितें म्हणाल तो कसलो दिवान बावर्त्यांक उजवाड दिवपी जेजूचो संवसाराचो उजवाड सकड आन बावर्त्यांक उजवाड दिवचो दिवटो तो जावन आसा आणि महिमा तुजे परजे इस्रायेलाची पळया न्ही ते झाडा सगळ्या देवाची महिमा आमकां कळी जाता बाबा आमी सकड सांगाता मेळोन सकळा मेळोन गावया सोम्याक आमच्या मदर ताळ्याने सकळा मेळोन गावया सोम्याक आमच्या त्या झाड देवाची महिमा देवान येता ताच्या परजेचेर तुजेर म्हजेर आमचेर सर्वांचेर आमी एका मौनाची जावन हांगा स्तुती करतना एका मौनाची जावन ताका आमी महिमा दितना ताची महिमा हांगासर परगट जातात कालच कोणाक सांगलें आमचेच कुटुंबाची 12 वर्सां उपरांत हांव ते काल कामार आसतना तेणें 5 साली म्हाका पळोवन रावली हांवें सांगलें एक पावटी भितर येवन रावन पळया म्हळें 8 तावन 4 वरां कशें 8 तावन 4 वरां शुक्रार शेनवार सुखान आसतना आयिल्लो लोक परतन परतन येता कित्याक एक पावटी भितर येवन बसून पळया आयकून पळया तुमकां कळटा म्हळ्यार 4 तावन 8 तावन 4 वरां सर 8 वरां 8 वरां आमकां 8 वरां दिसतात गी कित्याक हांगा ताची स्तुती जाता ना ताची महिमा परगट जातात आनी जायत्यांक ती जाल्यांत हाच्या पयल्या वचपांत आयका जोनचे पयलें पत्रा वचो 2:12 तावन 17 पर्यंत हांगासर आज प्रत्येक तरान उडास करा भुरग्यान उडास करा तरणाट्यान उडास करा हांगासरल्या बापायानो आवयानूय उडास करा पोळ्यान गी हें उतार कितलें सत वैगिनींग म्हळ्यार आतां आमकां कळटलें 1 John chapter 2 verses 12 to 17 ल्हान भुरग्यानो जेजूचे नांवी तुमची पातकां बगसल्यान देखून हांव तुमकां बरयतां आज वैगिनी तुका आनी म्हाका आमकां बगता की ना तुजी म्हजी आमची पातकां बगसल्यान म्हणून ना गी कोणाक ना हांव आनी पातकी बगता जाल्यार तिका उबें राव न्ही देवाचें उतार काण दिया आज भुरग्यानो हांगा कितें वाचलें जेजूचे नांवी जेजूच्या नांवी तुमची पातकां बगसल्यान देखून हांव तुमकां बरयतां आज कितले आमी हळू जाल्या वैगिनी पातकाच्या वाजेकान घेवन आमी आसा गे पातका थावन सोडका देवंक संवसाराक आयलोलो पातका थावन सोडका देवंक संवसाराक आयलोलो सर्गेचो तो दारवटो आमकां हुक्तो केल्लो सर्गेचो तो दारवटो आमकां हुक्तो केल्लो हालेलुया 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 जोनचे पयलें पत्रा वचून 1:9 कितें म्हणटा 1 John chapter 1 and verse 9 पूण आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार आमची पातकां आमी वळखूं जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बगसून आमकां सर कोटेपणांतली नितळ करतलो कोणा मुखार आमी आमची पातकां वळखा जाय दावीद रे कोणा मुखार ताची पातकां वळखालो किर्तन 50 आनी 1 वळ कितें म्हणटा किर्तन 50 आनी 1 वळी 1 काकूत म्हजी कर देवा तुज्या तिरमोगान तुज्या व्हड दयाळान अपराध म्हजे पुसून काड कोणा कडेन काकूत मागता तो आज हांव आनी तूं आमी येस प्रमाणे आमची पातकां वळखून जाल्यार फाटीं 1 John chapter 1 and verse 9 आमची पातकां आमी वळखून जाल्यार विश्वासी आनी नितीवंत देव आमची पातकां बगसून आमकां सर कोटेपणांतली नितळ करतलो जायते बुटी हांवें तुमकां सांगलां न्ही थोड्यांनी म्हणलें आसा खंय हेरांक तांणी म्हाका सांगिल्लें आसा फादर जेरीक वडिलांनी बगसूं ना फादर जेरीक आनी बगसूं ना ताणें बगसूं ना म्हणून म्हाका कांय फरक पडना हांवें तांकां बक्षिलां
आनी देवान म्हाका बक्षिलां तेंत फरक पडटा वय मू हांगा बॉक्सान असो तुमकां हांवें हें दिताना वय मू तुमकां कळटा की ना आज आमची पातकां कोणें बक्षिजे कोण आमकां तुवें आनी हांवें आमची पातकां वळखा जाय संवसार आमकां वळखून कांय जायना देवसार आसता देवसार तूं संवसार आमकां तुजी पातकां वळखता देवसार आसता कोणा मुखार आमी वळखा जाय काकलोतकर सोमिया काकलोतकर काकलोतकर क्रिस्ता काकलोतकर सोमिया काकलोतकर बोक्षी म्हाका मोजें चिंतना बोक्षे म्हाका मोजें उतरां बोक्षे म्हाका मोजें पातकां बोगसून नितळकर बोक्षे म्हाका मोजें चिंतना बोक्षे म्हाका मोजें उतरां बोक्षे म्हाका मोजें पातकां बोगसून नितळकर काकलोतकर सोमिया काकलोतकर देखून भुरग्यां कितें आसलें तुमची पातकां बॉक्साल्यान देखून हांव तुमकां बरयतां कोणें बक्षिल्यांत तुमकां कोणें बक्षिलां हांव न्हय म्हाका म्हज्या जेजून बक्षिलां आनी म्हाका ताणें स्विकार केला वेंचीक पुताक ताच्या बापायन वेंगलेल्या भशेन आरोंदून पटलून धरलेल्या भशेन मात्र न्ही फाटीं आयिल्ल्या नंतर व्हडल्यान जवान करून पुश्टी फटको मारून संतोष दाबाजो केल्ल्या भशेन देखून आज ह्या प्रमाणे आमी जेच्या मोगांत आसून जिवंक शकता आनी कितें आतां बापायनो आरांबातावन असलेल्याक तुमी वळखून जाणात हें गरजेचें भाव भयण हांगा आसल्या वळानो बापायानो प्रायवंतानो अन्नाक जेजू केन्ना मेळ्ळो 84 वर्सांच्या प्रायर वय मू सिम्याव केदाळ मेळ्ळो ताची प्राय ताणें सांगूं ना जाल्यार ताच्या बाळपणार न्ही तरणाटपणार न्ही वय मू तो देवाळांत राखोन आसतना बरवशान ताची वाट पळोवन आसतना वय मू देखून तुका ह्या म्हाका आमकां केदाळा मेळ्ळा म्हळ्यार तुमीच जाणात हांवें सांगलें म्हज्या विचार When I was 33, I was set free by John 3:33. म्हाका 33 वर्सां जाल्ल्या वेळार सतान म्हाका सुटका दिल्ली आनी त्या सतान सुटका दिल्ल्या उपरांत फाटल्या 27 वर्सांत हांव सोम्याची सेवा संतोशान करना आसा देखून बापायन कितें वाचलें आरांबातावन असलेल्याक तुमी वळखून जाणात वय हांव वळखोंक ना बाबा बीन 33 वर्सां हांव आरंभातावन आसलेल्या वळखोंक ना पूण आज हांव वळखलां पूण थोडी तुमी आनीक वळखोंक नात आरंभातावन आसलेल्याक तुमी आनीक वळखोंक ना देखून तो पोर 25 तारखे तुमी ताका न्हीद येयला एकलो भाव येवन म्हणालो आमच्या इगोजींत 8 बाळक जल्म मारले खंय एका भावान तें सांगलें तांच्या इगोजींत 8 बाळक जल्म मारले खंय आरंभातावन आसलेल्याक जल्म आसा देव आरंभातावन आसा जाल्यार देवाक ना सुरवात ना अखेर ना जल्म ना मरण जाल्यार ताका जल्म आसा तरी ताजो जल्म आचारान करचें म्हळ्यार सारकें कितें हांवें सांगलां परच्या शिकवण्यांत 25 तारखेर देव जल्मोंक ना देव मनीस जालो आमोरी देखून तूं पोर तुमच्या सांगता म्हणून आमोरी करूं ना हांवें आनी देवाचो शब्द मालगड्यांनी आमकां शिकयलें आमोरी म्हणून जाल्यार आमी पातये ना आनी मुर्तीकार बाळका जेजूक थंय न्हिदयता देव मनीस जाल्ली घडी देखून परच्या शिकवण्यांत गुडाय ना तुमकां तें देवाचें उतर काण दिलां शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारक तो जालो शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देवलो बापान ताका धाडलो तारक तो जालो मनशाचें रूप घेवन मनशाची सडवण कर जेजू सर्गाक सोडलो जेजू मनशाचें रूप घेवन मनशाची सडवण कर जेजू सर्गाक सोडलो जेजू सर्गाक सोडलो आल्फा ओमेगा पयलो निमान आरंभानी जावन आसो देव
Alpha Omega पहिलो निमानो आरंभणीय पोरच्या शिकवण्यात हांवें सांगलें जेजू बरी वाडा म्हणलें हांवें तुमकां पोरची म्हजी शिकवण जेजू बरी आमी वाडाचे बाळपणांत हांव तरणाटपणांत जावन मागीर जाल्यार तो कशें वाडलो आयच्या शुभ वर्तमानांत तावसवर 2 वळ साळी सांगता लूक चॅप्टर 2 वर्स 40 कितें म्हणटा भुरगो वाडून येता घटमोट जायत आयलो घटमोट जायत आयलो बाळोक जावन तूं उरोंक ना बाबा भयण आमी ताका आनीक बाळोक जावन तूं उलयला दवरला ताका देवाचें उतर आमकां स्पश्ट सांगता भुरगो वाडलो घटमूट जालो आनी जनवायेन भरलो जानवायन भरलो आनी देवाची मजत ताचेर आसली देवाची मजत आसल्या जेजूक जानवायन भरलेल्या जेजूक घटमूट जावन कुर्सार उमकळो रगत वारून तुज्या म्हणजे आमच्या पातकांचे बॉक्सांनी जोड दिल्ल्या जेजूक आज आमकां वळखोंक नाका बरो संवसारांत एकच ताळो ह्या प्रमाणे भोव मारता उरले पुराय जयो जंपी काडुया बाळकाक आमच्या न्हिदोया म्हणून न्हिदयतात वाडलो घटमूट जालो आनी कितें जालो आनी देवाची मजत ताचेर आसली देवाची मजत ताचेर आसली जेजूचेर आशिल्ल्या बरी देवाची मजत तुजेर म्हजेर आमचेर आसा गी म्हणलें सवाल जेजू जानवायन वाडलो प्रायान वाडलो आमी प्रायान वाडल्या पूण जानवायन वाडल्या अंगी म्हणलें सवाल लुकास वांजेला वचो 2 वळ 50 आनी 2 लूक चॅप्टर 2 वर्स 52 आनी जेजू देवाक आनी मनशाक मानवल्लो जावन जानवायन आनी प्रायन वाडलो आमी प्रायांत वाडल्या जानवायन वाडल्या अंगी म्हणलें सवाल देवाक मानवल्ली जावन वाडल्या अंगी म्हणलें सवाल मनशांक म्हळ्यार संवसारी मनशांक आमी मानवाना हांव जाणा पण देवाच्या भुरग्यांक आमी मानवाल्या अंगी म्हणलें सवाल संवसार देवसारच्या भुरग्यांक आमी कोणी मानवाना मानवता गी सांगा संवसारी म्हणून फादर जेरीक लोटून कोणशा घालतात पण देवाचे भुरगीं हांगासर कितें करून येतात सेवाका खातीर देवाक अर्गां दितात देखून संवसाराक मानवंक वचनाकात गलात घरां पयल्या पत्रां वचो 1 वळ 10 गलेशियन चॅप्टर 1 and verse 10 सांग पावल म्हणटा न्ही गे कोणाक मानवंक हांव सोदतां मनशांक गी देवाक म्हणटा तो ऐका तर आतां कोणाक हांव मानवंक कोणाक हांव मानवंक पळयता तुमकां दिसता मनशाक की देवाक मनशाक गी या देवाक हांव कितें मनशाची शाबासकी जोडोवंक पळयता म्हण तुमी चिंतात पळया न्ही गे संवसाराक लाभदलो मनीस मनशाची शाबासकी जोडूंक चिंता आनी की हांव मनशांक मानवंक सोदता जाल्यार हांव क्रिस्ताचो सेवाक नाही देखून आमी मनशांक मानवता जाल्यार मानवच्या खातीर आमी करता जाल्यार आमी क्रिस्ताचो सेवाक न्हय देखून तो हें उतार म्हाका केन्ना उगडाप्यान जाला त्या मनीस म्हाका मानव या ना मानू कांय फरक कोणाक मानवा जे देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार वळटली शांती देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार देखून कितें बरयता जो हांव जेसोशीस बापायानो तुमी देवाक वळखल्यार देखून हांव तुमकां बरयता तरणाट्यानो सैतानाचेर तुमी जैत वेला देखून हांव तुमकां बरयता तरणाट्यानो तुमी जैत वेलांगी म्हणलें तुमकांच विचारा जो हांव जेसोशीस म्हणटा तरणाट्यानो सैतानाचेर तुमी जैत वेलां देखून हांव तुमकां बरयता खरेंच आमी सैतानाचेर ताच्या ताळण्याचेर ताच्या वडण्याचेर ताच्या आशेचेर ताच्या सर कुतांत्र्याचेर आमी जैत वेलांगी म्हणलें आमकां विचारया एफेसकारां पयल्या पत्रां बसव 6 वळ 10 आनी 11 एफिशियन चॅप्टर 6 वर्स 10 and 11 कितें म्हणटा निमाणे एक उतार सोम्या सवे रावोन तरणाट्यानो तुमी सोम्या सवे आसात गी संवसारा सवे आसात सोम्या सवे रावोन तुमी बळवंत जायजे ताची पदवेदार सकत तुमची सकत जायजे उपरांत देवसार तुमकां हाडटा त्या कुतंत्रा विरोध जैत व्हरूंक तुमकां तांकां सारके तरणाट्यानो या सैतानाच्या कुतांत्रांतल्यान तुमी जैत वेलांगी म्हणलें सवाल सैतानाचे कुतांत्र देखून सैतानाचे जाळ म्हणलें ती सीडी हांवें त्याच खातीर 10 कंतरां सैताना विशयांत ताच्या कुतांत्र्या विशयांत तें सारकें तुमकां कळटा आनी कितें वाचलें तुवें आतां तरणाट्यानो देव सैतानाचेर तुमी जैत वेला देखून हांव तुमकां बरयता वेलांगी म्हणलें आमी तिक्की आमची फाटली जिणी नियाळकन पळयल्यार सैतानाच्यो कुतांत्र्यो कितल्यो आशिल्ल्यो तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत कितले आमकां सैतानान वायटाक वेला म्हणलें वण वेला म्हणलें इल्लें चिंतून पळया
पण आज जेजूक वळखल्या उपरांत जैत वेलांगी जैत मेळ्ळांगी जैताची वाट जैताची वाट जेजू मोजी जैताची वाट जैताची वाट जैताची वाट जेजू मोजी जैताची वाट देवान देवसराक सांगले मोजे तावन फळ देवान देवसराक सांगले मोजे तावन फळ म्हाका आज जैत मेळ्ळें म्हाका आज जैत अस्तरनाट्यानो आमी संतोष पावाजे ह्या सता वरवीं जेजू मुखांतर देवान तुका आनी म्हाका आमकां कितें दिलां जैत दिलां खंय तावन खंयच्या तावन जैत दिलां म्हणल्यार तुमकां विचारा आमी कितें जावन आसलें काळो खातावन जैत वायटा तावन जैत फटकेरां जावन जैत बोटिंगां तावन जैत नश्ट्यां तावन जैत मातने वायट सवयां तावन जैत वायट पळोवचें आसलें जैत वायट आयकोवचें आसलें जैत वायट पॉजिटीव उलोवचें आसलें जैत मातने आनी कितें इश्टागात तावन जैत खाना जेवणाचे वर बसता तावन जैत बरें बरें नेसाचें म्हणलें ओडणें आसलें ताजें तावन जैत स्वार्थ दोन जियोवचें आसलें आतां ना सगळें बरें करून जियेचें म्हणली एक ओडणी आसा जैत जैत साबार रितीचें जैत पयलें म्हाका जाय हांव आनी म्हजें कुटाम मात्र पूण आतां न्ही जेजू तें आसलें सगळें म्हजें कुटाम तो म्हजो भाव ही म्हजी भयण आमी सकड वांटून घेता वांटून जेवता जैत पेल्या हुस्को आसा तुका म्हाका आमकां जैत हेरांक आमी बरी वाट दाखोवंक पळयता जैत आज जेजू तें तुका आनी म्हाका आमकां जैत खंयचे स्वतान म्हाका सुटका तेंगे स्वता वरवीं सुटका जेजू वरवीं सुटका जैत देखून आसतार नाट्यानो तुमी सैतानाच्या सर वायटाचेर कुतांत्र्यांचेर आनी ओडण्यांचेर तुमी जैत वेलां देखून हांव तुमकां बरयता भुरग्यानो तुमी बापाक वळखातात देखून हांव तुमकां बरयता न्ही आतां खऱ्या न्ही जाल्यार आमी वळखता वय की न्ही जेजू मुखांतर बापाक आमी वळखता वंगी ना पयलीं आमी वळखल्ल्या वंगी सकट देव आनी जेजूच्या जाग्यार दवरले सकट आमकां देवता आसले पळय मू पूण आज म्हज्या जेजू बरी मेळना खोनी केदींच्या संवसार म्हजो जेजू बरी मेळना खोनी पळया न्ही आज आमी बापाक वळखल्या जेजू थंय खऱ्यांनी जा देवाक आमी वळखल्या हांगासर वस्ते रितीरेंत येवन भाग घेवन आमी खऱ्यांनी जा देवाक वळखल्या वय मू जाणा जाल्या वय की न्ही देखून आमी म्हणटा जाणा जा मनशा देवाक तुज सर्गांनी संवसाराचो तो राजा ताचे शिवाय दुसरो ना देव तुका ताचे भायर दुसऱ्या देवाक तूं सोदिनाक जाणा जाल्या वंगी ना पयल्यान जाणा जाल्ल्या वे कित्याक तें जावन तूं वळखोंक ना संवसारांत सकडांनी देव म्हणल्यार आमी देव म्हण चिंतून हांव जियेल्लो तकले धाडोवन तकले हें बागोवन पण ना फाटल्या 27 वर्सांनी जेन्ना हें सत उगड्यापें जालां 27 वर्सां पयलें म्हणटा ना तुमी जाणात 30 आनी 4 वर्सां जाता ना हांव म्हातारो गी तरणाटो आतां 27 वर्सां उपरांत तरणाटो गी आतां पूण पळया न्ही गी कोणें चलोवन व्हेला त्या दिसांतून ह्या दिसा पर्यंत सत बदलूंक ना भाव भयणीनो म्हाका एका घडयेकी बदलूंक ना फाटल्या 27 वर्सां तुमच्या जिवितांत तें बदलता जाल्यार तुमी देवाक वळखोंक नात हांवें सांगलें न्ही सुरवेर 3 वर्सां पयलेंच अवकाश आशिल्लो पूण संवसाराक लाभदोन संवसारा पाटींग गेल्ल्या वरवीं होगडायले आतां आयको मेळटलें आमकां बेगी बापायनो आरामातावन आसलेल्याक तुमी वळखून जाणात परत्यान परत्यान हांगासल्या बापायन तुमच्या भुरग्यांक तुमी शिकयत जाल्यार तुमी वळखा जाय हांगासल्या बापायानो तुमच्या भुरग्यांक तुमी खऱ्या निजा विशयांत निजा देवा विशयांत शिकयत जाय जाल्यार पयलें बापायानो तुमी वळखा जाय तुमीच बापायक वळखना जाल्यार तुमच्या भुरग्यांक कितें सांगतल्यात तुमी देखून आवय बापाय जावन खरी वळख देवाची खरी वळख भुरग्यांक वचत जाय ना आज भुरग्यांक
कित्याक म्हळ्यार आवय बापाय कितें बापाची वळख ना. तुका हांगा जो हांव दिसलो शिस कितें म्हणटा वत्तान वाचती वळू बापायानो आराम बताव नासलेल्याक तुम्ही ओळखून जाणांत देखून हांव तुमकां बरयता. सांगता आराम बाताव नासलेल्याक आल्फा ओमेगा म्हणल्याक अरमंत नासलेल्याक पयलो आनी निमानो म्हणल्याक सदांच लास्टच्याक तुमी आतां वळखल्यात देखून हांव बरयता. देखून हांगा आमी कोणाकी हांवें पोरूच सांगलें कोण ती हांगा गोंयांत हांव आयिल्ली हांवें सांगलें आनी खंय वचून गोंयांत जावन ती बॉम्बे जावन खंय वचून रिती दिवन कांय फायदो ना. हांव एकलो ब्रदर आयलो फादर तुमी रिती दिवंक येताले हांव अरेंज करता. हांवें सांगलें कांय फायदो ना. रेड्याच्या पाटीर पडिल्ल्या पावसा बरी ते म्हळ्यार उक्त्यान सांगता हांव कोणी आपयल्या खंय सरी ना कांय फायदो ना कांय फरक पडना. आयाराम गायाराम जाता. पूण हांगासर आमी जेन्ना ताका वळख केल्ल्यांक सांगाता घेवन आमी देवाचें उतर दिता. सगळो दीस न्ही सगळो हप्तो न्ही सगळो म्हयनोभर सगळें वर्सभर आमी दिल्या रे वाळटा वाळटा वाळटा. कितें वाळटा जिविताची झर कुरपेची झर मोगाची झर जानव्याची झर काकुलतीची झर वाळटा. देखूनच ती वळख जाय जाल्यार येतले या कोणाक वत्ताय ना आयलेल्यांक जेजूच्या काळार जेजून वत्ताय केल्ली आसा. हांवें केदाळे हांवें परिस्थिती पळोवन जेजू कुत्ता हांवें कंपेर करचें. जेजू तुवें कोणा वत्ताय केल्ली आसा गी खाली सवाल केल्लें आसा जेजून तुमी वचूंक सोदतात गी म्हणून. जो संवंजला बसवर 6 आनी वळ 60 आनी 60 आनी 8 पर्यंत जॉन 6:66 to 68 जेजून वत्ताय करूंक ना पूण हेर गेल्ले पळोवन जेजून आपल्या शिसांक विचारलें कितें विचारलें. हाच्या उपरांत जेजूच्या शिसा भितरले 12 जण ताचो सांगात साडून फाटी परतले. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें तुमी वचूंक सोदतात तितलें तूं वसा नाका म्हणून ना ताणें. तुमी हांवें विसरलेले शिश तुमी वसा नाकात म्हूण ताणें घट्ट धरूं ना. ताणें इतलेंच विचारलें तांचे बरी तुमी वचूंक सोदतात गी म्हणटाना पेद्रू कितें म्हणालो सोम्या आमी कोणा सरशी वचूं तुजे लागीं आसात उतरां सासणीक जिविताची. पळयांनी देखून ताका जिवीत मेळना जेजू तें कोणाक जेजू तें जिवीत मेळना ते जेजूक सोडून वचनात. कोणाक जेजू तें जिवीत मेळोंक ना ते जेजूक सोडून वेतात संवसाराचे जातात मुखार ऐका. मुखली वळ तरणाट्यानो तुम्ही बळवंत देवाचे उतर तुमचे थंय थीर रावला आनी सैतानाचेर तुम्ही जैत वेला देखून हांव तुमकां बरयता. एकच वाट पयलें हांव सांगून आसा सैतानाचें जैत व्हरूंक जेजूक वळखूंक एकच वाट देवाचे उतार स्विकार केल्यार मात्र हें साथ दी. देखून हांवें पयलेंचें पुरो सोडलां न्ही गी 15 वर्सां हांव डान्स करन कर्नाटीक म्युजीक म्हणून संगीत म्हणून आनी स्टेज आर्टिस्ट म्हणून ड्रामा म्हणून नाटक म्हणून तें पुरें करन आमी लोकांक आमचें तें ओडूंक पळयतले. आमचें तें कांय फळ जावना एकलोय जेजूक वळखूंक ना. पूण हांगा आतां वळखातात एकच वाट खंयची ती वाट देवाचे उतर तुमचे थंय थीर रावला. हें उतार आयकून स्विकार केल्ल्यांक मात्र हें प्राप्त जाता. आनी देवाचे उतार स्विकार करिनातल्यांक हें पावो जायना भाव म्हणजे. देखून हांगा अवस्थे हांवें सांगचें हें तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर हें आमी तुमचे कडेन उलयता. 1 John chapter 1 and verse 4 जोहांचें पयलें पत्र वचपरी 1:4 तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर न्ही तुमकां हांगा बांदून दवरचे खातीर. तुमचो संतोष भरपूर जावच्या तुमचो संतोष जेजू थंय भरपूर जावचे खातीर हें आमी बरयता. देखून हांगा वस्ते रितीर गायिल्ल्यांक कळ्ळां सुरू येताना कशीं येतात आनी 5 दीस वस्ते रितीर जाल्ल्या उपरांत खंयच्या संतोशान उल्हासान उमेदीन नितळ जावन निश्कळ जावन निर्मळ जावन पवित्र जावन भाग्यवंत जावन मात्र नवीन जावन जेजूची जावन पटी वेतात म्हणून. देखून हांव खास मेळटना वगडाय नाकात. आनी येवच्या वर्सा पळय येवच्या वरास तुका ह्या म्हाका आमकां आसा म्हणलें कोणी सांगूंक शकना. आनी उपरांत 17वी वळ 15 to 17 ह्या संवसाराक देखून आतां बांबनी न्हू ही 17 तुका आनी म्हाका हांगा आशिल्ल्यांक न्ही संवसाराच्या मनशांक जेजूक वळखल्या तरणाट्यांक जेजू तें जिवीत मेळिल्ल्या लाभलेल्या भुरग्यांक खऱ्या निसाद्या वळखल्या बापायांक आवयांक आमकां एक 17 आतां ह्या फुडां ह्या संवसाराक आनी तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. ना दोनी जायना. म्हाका जेजूय जाय म्हाका संवसारी जायना. वगडायतात खंडीत वगडायतात.
कित्याक हांवें सांगलां तुमकां सिराकाच्या बुकांत अवसर 15 वर्स 16 आनी 16 सिराक चॅप्टर 15 वर्स 16 तुज्या मुखार जिवीत आसा मरणी आसा तुज्या मुखार उदाकी आसा उजो आसा तुवें विसचे खंयची एक दोनी विसूंक जायना ऐका सिराकाच्या बुकांत अवसर 15 वर्स तुजे मुखार ताणें उजो आनी उदक उजो दवरल्यात आनी उदक दोनी दवरल्यांत खंयचे तूं विंचताय ताका हात घाल हात घाल मनशा मुखार जिवीत आनी मरण आसा जिवीत आसा मरणी आसा खंयचे तो विंचता ते ताका मेळटले देखून तुज्या मुखार देवसारी आसा देवी आसा उजवाडी आसा काळोखी आसा मोगी आसा रागी आसा सती आसा फोट आसा मात्र न्ही तुजे थंय तुजे मुखार जिवीत आसा नास आसा खंयचे जाय तूं वीस दोनी विसूंक जायना दोनी विसूंक गेल्यार मागीर तुवें कळ्ळें पुलिगोद्दल जाताय सांबार सांबार जाता आमी सांबार आनी सांबार जावन आमी सांबार जावनूच आसा पुराय मिक्स आसा आमच्यान सांबार करतल्यांक कोत्ता न्ही सांबारान ती एक वांयगें एक गोसाळें एक कालें बोबल्याचें एक कुटको आनी कालें वांयग्याचें कुटको आनी कालें 2-4 टमाटे आनी 4 बटाटे आज आमचें आत्मीक जिवीत सांबार सांबार जाला न्ही देखून दोनी जायनात ह्या संवसाराक आनी ताच्या वडण्यांक तुमी बोलानाकात जो कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना जायना बाबा संवसाराचो मोग करतल्याक बापाचो मोग करूंक जायना जिचो मोग करूंक जायना संवसारांत आसलेले सगळे म्हणजे रक्त मांसाचे वंदवण्यो दोळ्यांची पुसलवणी देखून सांगा मास न्ही आमचें क्रिसमस कशें आशिल्लें न्ही भायलें कशें आशिल्लें रक्तामासाच्यो वडण्यो खायचे पियेचे बरें बरें नेसाचे काल एक हांवें व्हिडियो पळयलो कोणाक हाय हिल्स घालून चलची कोणाक सवय आसा जाल्यार काल एक काल म्हणटा एक्सरे हांवें पळयली हाय हिल्स घालून चलतल्यांक मागीर तुमी एक्सरे काडटा तुमच्या हाडां पळय मुटकेल्लीं अशें बेंड जाल्लीं आसतलीं म्हूण काल एक एक्सरे धाडल्या साबार जाणांक कळीत ना बेंड जावन हाडांक मागीर बॉल नासता मागीर तुमकां सोलोंक जावचें ना म्हणून कित्याक सबाज आनी संवसाराक आशे येतात दुसऱ्यांनी केल्लें पळोवन तेंत करूंक आशे येतात हांगा देवाचे उदक सत्राय दिता जो कोण संवसाराचो मोग करता कोण संवसाराचो मोग करता ताचे थंय बापाचो मोग ना देवाचो मोग करूंक तो सकाना संवसारांत असले सगळे म्हणजे रक्त मांसाचे वंदवण्यो रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो दोळ्यांची पुसलवणी पळयजे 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 भोवाजे भोवाजे न्ही आज देवाचे उतर आयकून शांती जोडीचे म्हूण हांव एक 2-3 दीस रजा म्हणल्यार बोवाजे हांवें इश्टा सांगता बोवाजे घरच्यांक सांगता घेवन बोवाजे सयऱ्यांक आनी घेवन बोवाजे दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जिवनाची पोकळ दावलत मात न्ही पोकळ दावलात आमी जोडला न्ही आमचे कडेन आसा न्ही पोकळ न्ही ती करचीचे न्ही आ सभासान जोडुल्ले खंयच्या करशितात पोकळ दावलात ती तुमकां समजाचे तुमी जोडुल्ले परीन तुमी करशिल्ल्यात ती पोकळ दावलात ती टॉयलेटांत वॉश आवट जाल्या वय गिनींग पळया हांवें वापरचे शब्द तुमकां इल्ले तीग लागूंक पुरो आमची पोकळ दावलात वायटाकच आमी वापरल्या पोकळ दावलात हे सगळे बापातावन न्ही हे बापातावन न्ही बगार संवसारातावन आयिल्ले ते संवसारातावन आयिल्ले संवसार आनी ताचे वंदवण्यो अंतरतात हो संवसार अंतरता वंदवण्यो अंतरतात वडण्यो अंतरतात आशा अंतरतात पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बळटा आनी देवाची खुशी कितें देवाची खुशी कितें ताणें धाडलेल्याक तुवें आनी हांवें सत मानचें जो वंजेला वचपर 17:3 जॉन चॅप्टर 17:3 देवाची खुशी कितें जावन आसा ताणें धाडलेल्या जेजूक ते सासनीक जिवीत ते सासनीक जिवीत हें तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आनी तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखोवचें ही खुशी बापाची बापाक आमी वळखचे ताणें धाडलेल्या ताच्या पुताक आमी वळखचे ही जावन आसा देवाची खुशी आनी हें दिता तुका आनी म्हाका आमकां ससनाचें जिवीत देखून आज भाव भयणी संवसार तुज्या दोळ्या मुखार आसा आनी देवाची उतारी तुज्या दोळ्या मुखार आसा खंयचें जाय तुका विंसूंक तुका देवान दिलो स्वतंत्र आसा देखून वो स्वतंत्र तुका म्हाका आमकां सगळ्यांक दिला पूण आज आमी जेजूक विंसलां देखून आज आमकां हें जिवीत लाभलां संतोश लाभला मात्र न्ही आज आमी एकवट जोडला मोग जोडला मात्र न्ही आमची पातकांच्या बॉक्सांनी जोडलां आज ल्हानां तशीं व्हडां तशीं सगळीं आमी आयकल्ल्या प्रमाणे भुरग्यांनो तरणाट्यांनो बापायांनो ल्हानांनो व्हडांनो सकड आमी जेजूच्या एकवटांत आज जियोंक आज आमकां आपोवणें मेळ्ळां देखून ही भाग होगड्या नाकात संवसारांतच आसूं दी आमी सदांच देवाचीं भुरगीं जावन देवाक मानवाल्लीं जावन जियोंक करपा मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी